रस्तो जावं म्हणून बॉम्ब मारता. आज 5 वर्साचो सरकार हो आणि आज 5 वर्सां 4 वर्सां हेंच्यांनी आज रस्त्याचे पाड घालून आणि हे 4 वर्सांच्या मागीर आतां हे पावसान हेंकां तर बरो म्हूर्त गावलो. कित्याक हो म्हूर्त असो आहा की हो परत गेले म्हणून परत खांग गावले. म्हाका सांग हो जो रस्तो पळय करता ह्याच वेळार तुमी म्हापशान पळय आतां आख्ख्या गोंयभर इकडे करता इकडे फोडटा जाल्यार बाबा कित्याक तरी तुमी रस्तो करतात आनी पावसान आज हांव पळय काल म्हापसा हो भोंगे जाल्यार आमचो काय म्हापशाचो MLA आता मिनिस्टर पळय जाल्यार पानकाराच्या फुडल्यान ते उदीक इतके 2 इंच उदीक आनी तेजेर रस्तो डांबर घालता. आतां उरतलो कहो तो वेवस्थान हांव विचारूंक सोदतालो पूण हांवें आसूं म्हणलें कित्याक म्हाका दिसता न्हंय डांबर येयलें आसतलें ना न्हंय कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर उदकान डांबर घालपाचें तें एक बरें जालें तेंच्यांनी काडून तें पावसानूच तांकां आतां काम गावलें. हे आतां गटारां फोडटात कितें फोडटात आयज तर साने पावस लागत जाल्यार आख्खे म्हापशाय सुद्दां एक गोवान फुट्टलें कशें दिसता म्हाका. ही पळयात खंय फोडलेली गटारां तुमकां दिसता न्हू लोकांनी पळयात प्रत्येकाच्या गांवांत आज आमचे वागातोर रांजुरा म्हूण बाबा फूल गोंयभर आख्खे फोट तर मोडून इकडे करता इकडे फोडटा. कित्याक लागून तुमी हो पयसो जनतेचो कित्याक पिड्ड्यार करतात. पण जनतेक लागून तो रस्तो बरो करतात. आज तुमी हायवे आमच्या खुस्ताक घ्या परत ते हायवे फोडटात परत करतात. हेजी मोठ रोड कोण भरतलो तुमकां एकदांच ते स्टार्टी करना तुमचे कडेन कोणूच इंजिनियरींग जायना. हांव विचारून सोदता कामती बाब बरें बसोन स्टाडी करून घे आनी कोण तरी ना भायर सट्टे घ्या हां बाकी इकडल्यान तिकडे अफरातफर करपाक मनीस खूब जाण आसतात. पूण हांव एकूच मागता तो भायल्या तरी कोण तरी हाडून सायंटिस्टां बरे इंजिनियर हाडून एकदांच कितें तें करून घ्या. ते जनतेक रडोवं नाका आनी थोडे दिसांनी ह्या व्हडांनी पडून लोक मरतले तेन्ना तुमकां सारकें हॉट मिक्स न्हू हे सगळें करून न्हीद मिक्स करतात तुमी. कित्याक म्हाका इतकेंच सांगपाचें आहा आनी गोंयकारांनो दोळे उक्ते करात आनी तोंड घेवन तुमचें तोंड उक्तें करात आनी विचार करात आनी विचारात तांकां बाबा हें कितें करता पळय तें इतकेंच सांगता आनी सोंपयता.